नमस्कार. आज आमी सांजे वाजाल्या घराक येयल्याय आनी हे तेगे घर आनी हे ते तो घरांतल्यान देवान वयतालो प्रे करपाक. हे जनेल आनी त्या पणसा वयल्यान देवान वयता म्हणटा ते. आयज ते पणसा कितलीं वर्सां जालीं आनी कितलेशे पणस लागोन आहाय ते दाखयता तुमकां हांव. कितलेश आनी एक खरी मिलाग्रीची खबर. आयज पासून ह्या झाडाक कितले पणस जालो आसाय ते सगळें दाखयता. एक सकयल एक मुळा पासून जाला सांत दोतोरे तेको ना मुळाक. आनी हे कितले वर्सां जावन गेले पणसाच्या झाडाक. आनी हे तेगे घर आतां म्हगे घेवप म्हळ्यार 7वे पाट आसतले. आज तेगे हांव पुरें घर दाखयता. गॅलरी पयले प्रे रुमाकू आमकां प्रे करपाक मेळटालें हांगासर. आनी हांगासर देर आसलेलें आनी हिंगाचें सांजे वाजा पानेल आसतलें. आनी हे तेगे घर ते घरा रिपेरींग चालू आसा. ही गॅलरी बरें व्हडलें घर. तें फाटल्यान लास्ट सावन दाखयता थिंगा रिपेरींग चालू आसा. हिंगसान हो एक रूम. मागीर हे सायडीन वता तुमकां हांव. हेज फाटल्यान पासून तें घर रिपेरींग मोडो आसा फाटल्यान. हो दुसरो रूम. आदलीं देरां आनी ते दुसरे आनी एक तिसरे रुमा पावलीं. हेतले आदले काबड आनी ही तेमगे आवटसायड बॅल्कनी एरिया. अशी आवटसायड बॅल्कनी एरिया अशें पासून एक रूम आहाय. आतां न्यू पोतरां घाल्याय. रिपेरींग चालू आसा घराचें. आनी मागीर तेंगेल्यो पयलीं आलमाऱ्यो आनी परतून हिंगसर सालां पावले. हो तेंगे मेन सालां प्रे रूम. विडियो पळयतल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं आनी सांत वाजाचें बेसांव तुमच्या घराब्याचें आसूं. सगल्यांक देव बरें करूं.